बुधवारा चिंबलकार आनी मुख्यमंत्र्याची प्रस्तावीत युनिटी मॉल आनी प्रशासन स्तंभा वयल्यान बसका जाल्ली. मात चिंबलकारांनी ह्या बसके उपरांत खर तिडक उक्तायली. मुख्यमंत्र्यान बसकेत 25 कोटी रुपया ह्या युनिटी मॉलाचेर खर्च केल्ल्याचे सांगिल्ल्यान चिंबलकाराक शॉक बसलो. हे 25 कोटी खर्च खंय जाले असो अजाबीत करपी प्रश्न चिंबलाकारांक उप्रासला. फाटले कितलेशेच दीस जाले चिंबलाकारांचे प्रस्तावीत युनिटी मॉल आनी प्रशासन स्तंभ नाका म्हूण खर आंदोलन चालूच आसा. मात अजून मेरेन हो प्रस्न तडीक लागना. बुधवारा चिंबलाकारांनी मुख्यमंत्र्या वांगडा बसका घेतिल्ली. मुख्यमंत्र्यान खंय तांकां फकत 20,000 चौखण मिटर सरकारी जमनीची गरज आसा म्हूण सांगिल्लें. पूण पर्यावरण संवेदनशीलते कडेन दुर्लक्ष केल्ल्यान थळावे तिडकले. 25,000 चौखण मिटरा वयर बांदकाम केल्यार वाठार नश्ट जातलो अशें थळाव्यांचें म्हणणें. आरटीआय 9 माळ्याच्या बांदावळीची येवजण दाखयता, तरी लेगीत सरकार फकत 4 माळ्याचो दावो करतात. जाल्यार ही 9 माळ्याची बांदावळ कोणा खातीर? कुस्कुटा इतलें लेगीत काम जावंक ना जाल्यार 25 कोटीचें खापर सरकार चिंबलाकारांच्या माथ्यार फोडपाक सोदतात व्हय? मुख्यमंत्र्यान हाजी जाप दिवची, चिंबलाकारांचें मागणें. काल आमी सीएमाक मेळ्ळे. जशें तेणी आमकां आमच्या 15 तारखेच्या एजिटेशनाच्या वेळार एक उतर दिल्लें की 2 दिसांनी आपूण तुमच्या बरोबर चर्चा करता म्हणून. आमकां आशा आसली की ते आमचे कडेन खूब सकारात्मक रित्या आमकां कितें बरी खबर दितले म्हणून. पूण जशें आमी काल तांकां मेळ्ळ्या उपरांत तुमकां सगळ्यांक सांगिल्लें आसा की आमच्या मुख्यमंत्र्यान आपलो शब्द पाळूंक ना, आमची सगळ्यांची निराशा केली. तांणी परतून तेच टुणटुणें वाजयलें आणि सबंद गोंयकारांचो असो समज करून दिलो की हांगासर ह्या तळ्यार ह्या वेटलँडान 4.5 लाख जमीन आसा आणि आमी सरकार हांगासर मागता कितकी जागा, फक्त आणि फक्त 20,000 स्क्वेअर मीटर. तो प्रकल्प रद्द जावपाक शकना म्हणून कोणाच्या बापायचो फात रे हो, कोणाच्या बापायचो फात? इतकी तुम्ही मिजास उलयता, धाडस कशें जाता तुमकां इतकी मिजास उलोवपाक? जर तर तुम्ही म्हणता 25 कोटी तुम्ही खर्च केले म्हणून, आता सगळे सोशल मिडियाचे हांगासर सगळे बसलेले आसा, प्रेस मिडिया बसलेली आसा, गेट ओपन आसा, वचून सादो कॉमन मनीस सुद्दां तो पळयतलो ते 25 कोटीचें काम जाला, ते 25 कोटीचें काम ते कोणाक मड्डेला मारता. आणि जर तर तुम्ही स्टील स्ट्रक्चरूच जर हांगासर आतां उबो जर करता आसत, तो तुज्यानी खंय व्हरून घालपाक जाता? फाल्यां म्हणटलो तूं ना 25 कोटीचे हांगासर न्ही, 25 कोटीचे आमी ऑर्डर दिवन दवरलेली आसा मटेरियलाची, कामाची, जे कितें करतलो ताची, त्याचे सगळे परिणाम आमी कित्याक भोगपाचे, चिंबलकारांनी कित्याक भोगपाचे? याचे उत्तर आमकां मुख्यमंत्र्यान दिवचें. Bureau report, Gomantak TV.